लायन येताली तेन्ना ट्रॅफिक PI काणकोणचे गौतम साळुंके याची ड्युटी आशिल्ली आनी ओवर स्पिडीन ही गाडी येताली ती पळोवन तांकां तांणी राव म्हणलें, पूण ते रावनासतना मुखार गेले की तांणी फोन करून मुखार तांकां आडोवपाक लायले आनी ही गाडी ओवर स्पिडी लागून धरली। तेन्ना ह्या गाडयेंतलो ड्रायव्हर ताची एज आशिल्ली 19 वर्सां आनीक ताका आल्कोहोल मेळ्ळा टेस्ट केले तेन्ना आनी ताजेर एक ही कंप्लेंट रजिस्टर जाली आनी ताका आयज काणकोण कोर्टान प्रोड्यूस केला। सद्या ह्या दिसान तुमकां खबर आसतलें की आमच्या काणकोणान हायवेचेर रिसेंटली दोन एक्सिडेंट जाले आनी तातूंत भितर एक चेडूं आनी हाल्ली 2-3 दीस पयलीं एक ड्रायव्हर दादलो एक्सपायर जालो। सो ताका लागून आमची जी आतां ह्या दिसान आमी कारवाय मातशी स्ट्रिक्ट केल्ली आसा। आमी ओवर स्पिडिंगा खातीर आल्कोहोल आमी सामकी स्ट्रिक्ट केला, आल्कोहोल ड्रंक ड्रायव्हिंग बीन। सो काल आमी अशीच ओवर स्पिडिंगा खातीर एक गाडी स्टॉप केल्ली आनी ताची स्पीड मोर दॅन आशिल्ली 100। सो ती गाडी आमकां थंय रावूना, मागीर आमी मुखार आमच्या पॉयंटाचेर ताका आमी कळोवन घेवन ती गाडी स्टॉप केली आमी आनी जेन्ना आमी चॅक केलें तेन्ना आमकां ड्रायव्हर अंडर आल्कोहोल मेळ्ळो। सो जेन्ना ताका आमी आल्कोहोल टेस्ट केली तेन्ना ताजें आल्कोहोल अबाव 70 मिलीग्राम्स आमकां ताजें आल्कोहोल मेळ्ळें mg। सो आमी ती गाडी आतां ओवर स्पिडिंगाक आनी ड्रंक ड्रायव्हिंगाक आमी ती गाडी अटॅच केल्ली आसा आनी आमी ती केस कोर्टान फॉरवर्ड केल्ली आसा। जाल्यार एज कितली तागेली? तो अरावंड तो सामको भुरगो, अरावंड 19 इयर्स तेजे एज। नांव कितें दिलें ताणें? नांव तेजें भरतेश गौडा, प्रेसिडेंट ऑफ हसन कर्नाटका। पूण अशीच मुखार कारवाय चालू उरतली? हय हय हय, हांव तुमची मिडिया बद्दल सांगपाक सोदतां की हांगा काणकोणा आमी सद्याक ओवर स्पिडींग ड्रंक ड्रायव्हिंग हेंचेर आमी सामकी आतां स्ट्रिक्ट कारवाई करपाची ठरयिल्ली आसा आनी आमची आतां आमी हे प्रोसेस स्टार्टूय केल्लो आसा। कर्नाटकाच्यान एक इनोवा गाडी स्पिडीन येताली आनी तेन्ना काणकोणचे PI गौतम साळुंके ती ड्युटेक आशिल्ले आनी ते ओवर स्पिडीन आसा तें तांकां कळटना तांणी ताची गाडी आडोवपाचो प्रयत्न केलो, पूण तो ती गाडी रावनासतना मुखार गेलो आनी साहेबान फोन करून मुखार ती गाडी आडोवपाक लायली आनी वचून जर थंय वचून पळयत जाल्यार तो ड्रायव्हर जो आसा ताचें नांव आशिल्लें भरतेश गावडा, वय 19 आनी ताची स्पीड जी आशिल्ली ती 100च्या वयर आशिल्ल्यान ताका हाडून विचारलें तेन्ना तो नशेन आशिल्लो कळ्ळो आनी ताणें जवळ जवळ ड्रिंक घेतिल्लें तें 70 mg आशिल्लें आनी गाडयेचो नंबर आशिल्लो KA 13 P 9282 ती आनी ताणें ताका हाडून मेडिकल केलें आनी मेडिकल करून ताका आयज कोर्टान प्रोड्यूस केला। त्याच बरोबर काणकोणचे PI गौतम साळुंके सांगलां की हाजे फुडें जी ही कारवाय आसा ती आमची चालूच उरतली। तर कारण गेल्ल्या म्हयन्याक एक लायटीच्या खांब्याक आपटून एक चली जाग्यार मेली जाल्यार तातूंत एक 15-16 दिसांनी एक I-10 गाडी कदंबा बशी करून मारली आनी थंय एकटो जाग्यारूच मेल्लो आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर आतां जे स्पीड लिमीट आसा ताची स्पीड लिमिटाच्या भायर जे लोक गाडी चलयतले, अति वेगान गाडी चलयतले, सोरपीन गाडी चलयतले ताचेर आमी कडक कारवाई करतले अशें काणकोणचे ट्रॅफिकाचे PI श्री गौतम साळुंकेन सांगिल्लें आसा।